Hello and welcome to my channel. आयज आमी पोया चिकन मोमोज कशे करतात पळय ते. चिकन मोमोज करपाक आमकां जाय कॅबेज, कॅरट, चिली, मागीर सोया सॉस, स्प्रिंग ऑनियन, रेड चिली सॉस आनी 300 ग्राम्स चिकन खिमा. एक पॅन घेवन आमी पॅनान 2 टेबलस्पून तेल घालून घेऊया. तेल तापले की पयली आमी गाजर बरो तळसून घेऊया. गाजर बरो तळसून जालो की तातून कॅबेज ऍड करूया. मागीर कांदो घालून बरें तळसून घेऊया. थोडे मीठ घालून घेवया आनी बरें मिक्स करून फ्राय करून घेवपाचें. तातूंत आमी हळद आनी मिरची पावडर घालून बरें मिक्स करपाचें. मागीर कातरलेली मिरची घालून घेवया. थोडी जिंजर गार्लिक पेस्ट घालपाची. मागीर आमी घालून घेवया रेड चिली सॉस आनी सोया सॉस. आनी तो चिकन खिमा आसा पळय तो घालून मातशें मॅश करचें पडटलें, कित्याक चिकन खिमानी मातसो घट कसो आसता पळय. बरें मिक्स करून घेवपाचें. एक 2 मिनटां पॅनाचेर बरें मिक्स करून घेवपाचें. मागीर पेपर पावडर ऍड करपाचो. स्प्रिंग ऑनियन कातरलेली पळय घालपाची आनी ओली कोथिंबीर घालपाची. हे घालून बरें मिक्स करपाचें. गॅसाची फ्लेम लो दवरपाची. आनी पळय हें आमचें चिकन फिलिंग आता रेडी आसा. हे बाउलान काडून सायडीक दवरपाचें थंड जायसर. एका बाउलान आमी 2 कप मैदा घेतलेलो आसा. अर्दो चमचो मीठ घालपाचें. बरें मिक्स करून घेवपाचें. 2 टीस्पून तेल घालपाचें आनी बरें मळून घेवपाचें तेलान बेश्टें सुकें. ताच्या उपरांत एक 3/4 कप उदक घालून घेवपाचें आनी बरें मळून असो डोव जावंक जाय पळय. चडूय घट आसूंक फावना, चडूय मोव आसूंक फावना. पीठ मळिल्लें आमी धांपून दवरया 15 मिनटां खातीर. तें पीठ आमी अशें रोल करपाचें, एक व्हडली चपाती कशी करप. आनी आमचे कडेन घरान ल्हान ल्हान युटेन्सील आसता रावंड, ताजे मापा प्रमाणे अशें कट करून पुरी टायप करून घेवप. तातूंत भितर फिलिंग घालप अशें चिकन फिलिंग आसा पळय तें. इडली तयार करपाचो जें स्टिमर आसता पळय ताका भितर मातशें अशें तेल लावपाचें आनी एक मोमोज घालून भितर दवरपाचें आनी ताचे वयर लीड मारून धांपून दवरपाचें. एक 15 मिनटां शिजोवन घेवपाचें.
हे पळय आमचे आतां मोमोज रेडी आसा. सिंपल रेसिपी, चड टायमूय लागना तयार करपाक. बरे ज्युसी आसता आनी भरपूर टेस्टी आसता खावपाक. तुम्ही हे घरा ट्राय करून पळया.